प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोनवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 8वो विसवोर वोड 4 ते 15 पर्यंत 4 to 15. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. दर एका नगरांतावन लोक जेजू सोडशी येतालो. अशें एक उरपोज एकठांय जाली तेन्ना ताणें वोपार घालून म्हणलें, कोण एकलो ओंपपी आपलें बी ओंपून गेलो. ओंपतना थोडें बी वाटेर पडलें आनी लोकांन तें माडयलें आनी मोडबा वेल्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. आनी दुसरें खोडपाचेर पडलें. तें किडलोलें, पूण शेड नासलें देखून सुकलें. हेर कांट्या मोदें पडलें आनी कांट्यां बरोबर वाडलें आनी तें दामून धरलें. हेर बरे जमनीर पडलें आनी किल्लोन 100 पोट ताका पीक जालें. आनी व्हडल्यान आड्डून ताणें म्हणलें, आयकूंक कान आसलेल्यांनी हें आयकुचें. वपारींचो हेतू हो. ताच्या सिसांनी हे वपारीचो ओड ताचे कडेन विचारलो आनी ताणें म्हणलें, देवाच्या राजाचें गूट ओळखून तुमकां दिल्लें आसा, पूण हेरांक ते वपारीनीच सांगपाचें, कित्याक ती दोळ्यांनी पळयतात पूण तांकां दिसना, कानांनी आयकतात पूण तांकां समजना, तर वपारीची समजणी ही. जेजू वोंप्याच्या ओपारीचो ओड दिता. बी देवाचें उतर. वाटेर आसात ती, ते आयकतात ती, पूण मागीर भवाट तोरिना जावन तांकां सोडवण मेळना जावंक देंवचार येता आनी तांच्या काळजांतलें उतर काडून व्हरता. खोडपाचेर आसात ती, उतर आयकून तें खुशालकायेन मानून घेतात ती, पूण तांकां पाळनात ती थोडोच वेळ भावाड धरतात आनी परिक्षेचो वगत पावतोच ती फाटीं सरतात. कांट्या मोदें पडलां तें उतर आयकतात ती, पूण वेतां वेतां जिवाच्या दास्तीक आनी गिरेस्तकायांक आनी मौजांक लागून ती दामोन उरतात आनी पीक दिवंक पावनात. बरे जमनीर पडलां तें बोऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून तें सांबाळतात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात ती. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी आयकलां तें आमी जेन्ना आयकता ती जावन आसा वोंपाची वोपार. आनी भाव भयणीनो, ही वोपार जी आमी आयज आयकल्या शिवर्तमानान, ही आमी कितले फाटी आयकल्या. वर्साच्या वर्सा केन्नाय वर्सान 3-4 फाटी आमी आयकता. कित्याक ही जी वोंपाची ओपार मातवान बरयल्या, मार्कून बरयल्या आनी लुकानूय बरयल्या. आनी म्हणटच आमी जेन्ना ही वोपार आयकता आमी म्हणटा आमी जाणा ही वोपार. कित्याक ही वोपार आमी आयकून आमी आतां हुशार जाल्या. पूण भाव भयणीनो, आयज जेन्ना जेजू ह्या लुकाच्या शिवर्तमानान आमकां ही सजमणी दिता, तर आयज आमकां कितें गरज, आमकां कसली शिकवणेची गरज आमकां. आयकात बरे भाशेन. वोंपाची ओपार म्हणल्यार 2 जमणी आसतात. ह्या ओपारीन देवाचें उतर जावन आसा बी. एका शेतकामतीक बरें पीक जाय जाल्यार आमी जाणो तो सदांच बी आपल्या शेतान रोवता आनी ताज्या उपरांत ताका पीक मेवता. तो बी घालिना जाल्यार तो जाणो ताका पीक केन्नाच मेवचें ना म्हणून. म्हणून जेन्ना तो हें पीक रोवता ताका वेळ रावचो पडटा आनी थोड्या वेळान ताका पीक मेवता. आनी त्या वेळान कितें करता, ताका कसलो दुबाव आहा, कसले ताका आळको आहा ना, तो उदक घालता, सारें घालता आनी रावता. कित्याक ताणें तें बी रोवलां म्हणून. आनी तेज्या उपरांत ताका तें पीक मेवता.
आनी तेच भाशेन भाव भयणीनो, आयचे ओपारीन देवाचें उतर जावन आसा तें बी, पूण जोमणी जो आसात त्यो जावन आसा फकत दोनूच. आतां आमी पळयता की हें देवाचें उतर 4 जोमणीचेर पडली, म्हणजे 4 काळजांनी पडलें. आनी 3 काळजां जीं आसल्यो, 3 जोमण्यो ज्यो आसल्यो, त्या जोमणींनी वा त्या काळजांनी कसलेंच फळ मेळोंक ना. पयलें जें बी पडलें तें वाटेर पडलें, दुसरें तें खोडपार पडलें, आनी तिसरें जें आसलें तें झाडांनी पडलें. झाडांनी म्हणजे जीं सगळीं झाडां जातात आनी तें बी पडटच थंयसर किल्लोता, पूण सगळीं झाडां जीं आसात थंयसर ताका चिड्डून दवरता आनी तें झाड आतां फळ दिवपाक पावूंक ना. पूण चवथो जो जोमणी जी आसा ती जोमीन जावन आसली बरी जोमीन. म्हणजे हे 3 ज्यो जोमणी आसल्यो, 3 जी काळजां आसलीं ती एकूच आसली, आनी एक जोमीन जी आसली बरी जोमीन आसली. आनी तेजे उपरांत ही जी जोमीन बरें फळ दिता, सगळेंच बरें फळ दिना. थोडे 30 दिता, थोडे 60 दिता, आनी थोडे 100 दिता. म्हणजे आयचे वापरीन आमकां कळोन येता की जोमणी जावन आसा 2, एक बरी जोमीन, दुसरी वायट जोमीन. आनी फळां जी येतात की बरी जोमणीन, ती जावन आसा 3 भाशेचीं फळां, 30, 60 आनी 100. आनी भाव भयणीनो, आमकां जाय दिसान दीस, आयज समज न्हू आमी 30 दिता आनी थोड्या म्हयन्यांनी थोड्या वर्सांनी 60 दिता, तेजे उपरांत आमी 100 दिवंक जाय. आनी देव आमकां योजिता की आमी आमच्या जिवितांत ही 100 फळां दिवपाक. पण कसलीं फळां भाव भयणीनो? ही फळां आमी जीं दिता देव दिना. जेन्ना आमी देवाचें उतर आमच्या काळजांत रिगून दवरता, हें आमी फळ हें काळजांत आमच्या नियाळ करून आमी तें कोत्ता, पवित्र आत्मो जो आमचे भितर आसा तो हें फळ घडोवन हाडटा. आमी समजता की आमी फळ दिता म्हणून, पूण भाव भयणीनो, आमकां गरज फकत हें जें देवाचें उतर आमच्या काळजांत रिगून दवरून ताका तें सांबाळून, आनी जेन्ना आमी सांबाळटा तें, आमी कोत्ता तें, पोत्तून आमच्या मनान पवित्र आत्म्या उद्देशी आमी हाडटा तें, आमच्या तोंडांतल्यान तें उलयता आमी, आनी तें उतर आमी पाळटा, तेन्नाच की आमी खरेंच हें उतर, देवाचें उतर आमच्या काळजान, आमच्या मनान, आमच्या तोंडान, आमच्या जिवितान हें सांबाळून आतां आमी ही बरीं फळां दिता. आनी भाव भयणीनो, गरज आमकां जेन्ना आयज ह्या वंपाची ओपार आमी नियाळ कोत्ता, खरोच आमकां हें देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून दवरून, हातून पोत्तून आमच्या काळजान दवरून ताजेर कितें म्हण नियाळ करून, आमच्या मनाची नोळसणी करून, आनी मनाची नोळसणी केल्या उपरांत तें उतर पाळून. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी अशें कोत्ता, आमी 30, 60 आनी 100 पासून फळां दिवपाक आमी तयार जातले. आनी खरेंच आमच्या देवाक, आमच्या सुरीच्या बापाक आमी वाखाणणी दितले, कित्याक हें जें घडोवन हाडटा तो, ताका जाय आपल्या भुरग्यांनी ही 100 फळां हाडपाक. आनी भाव भयणीनो, आमी थोडीं जीं ह्या वेळार आयकता, हे उतराचेर आमी नियाळ कोत्ता, आमी आमकांच एक प्रश्न विचारया, आमी कसलीं फळां दिता जाय, कितें बरें कोत्ता जाय. हांव फकत आमचेंच पळयता, आमची फामील, आमचो घोव, आमची बायल, आमची भुरगीं, म्हजी गाडी, म्हजी मोटर, सगळें आमचेंच पळयता. हांवें कितें करूंक जाय तें. आयजतान आमी फुडें सरोया, हें देवाचें उतर जें आमी आयकलां दुसऱ्यांक दिवया. हें बी जें आमी दुसऱ्यांक जेन्ना आमी घालता, हें बी घालता आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत. हें जेजूचें राज फुडें सरपाक आमी देवाचें उतर पोटपोट करता. जें आमकां जैतिवंत जिवीत मेळ्ळां ताजेर आमी आमची गवायकी दिता, टेस्टिमनी दिता. आनी तें करून आमी हें देवाचें उतर दुसऱ्या कडेन आमी रोवता. तेन्ना जेन्ना आमी अशें करता, आमकां ही फळां देव आमकां दिता. कित्याक पवित्र आत्म्या उद्देशी जेन्ना आमी देवाचें बी आमच्या जिवितान, दुसऱ्यांच्या जिवितान आमी रोवता, तेन्ना आमकां तें फळ परतून येतलेंच. कित्याक पवित्र आत्मो आमकां हे उतरा वरवीं आमकां एक आत्मीक फळ, एक बरें पीक आमकां फावो जातलें. आयज भाव भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. हें जैतिवंत जिवीत जें जेजून आमकां घडोवन हाडलां, जिवाचेर
धावा इसवर वोड धा तो म्हणटा हांव आयला तुमकां जिवीत दिवपाक. चोर येता, देंवचार येता, सगळें पाड घालपाक, आमकां मरण हाडपाक, आमकां त्रास घालपाक, पूण हांव आयला म्हणटा जेजू तुमकां एक बरें पीक दिवपाक, एक बरें जिवीत दिवपाक. आनी आयज ताच्या उतरा वरवीं हें बरें जिवीत आमी जियोया. हें खरेंच आमी क्रिस्ती जिवीत जिवन दुसऱ्यांक आमी हें सांगपाक फुडें सरोया आनी खरेंच जेजूचें राज परगट करपाक आनी फुडें सरपाक सगल्यांक आमी आमी आमंत्रण दिवया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जाता. तुमकां सगल्यांक, तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक आमच्या सर्वंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां सगल्यांक हांव